like, subscribe, and get notified. Pednekars submitted a memorandum to the Deputy Town Planner, Pername, asking to make public all land conversions under Section 17, 2, and 39A of the TCP Act. They also alleged that backdoor permissions were given to builders to destroy hills. TCP डिपार्टमेंटाकडल्यान कन्वर्जन खूपशे प्रमाणात प्रॉपर्टी जाल्यात. काहीशे आमदारांनी ताचो उल्लेख केला, पण अजून मेरेन व्हाईट पेपराचेर कितें अजून येवंक ना. जो तो सांगता अमको अमाउंट जाला, TCP मिनिस्टर सांगता आपूण 0 आवर्सान सांगतलो. आयज स्टेटमेंट पळयल्लो तांचो, पूण हाजेर क्लियरिटी कांय ना. सो ताचे खातीर पेडणे तालुक्यान अमको अमाउंट एका MLAन सांगला मांद्रेच्या, तो खरो आसा काय ना, किंवा सरकारी रुलिंग पार्टीचे MLA जावं मिनिस्टर हे फक्त लोकांक भुलोवन घालतात की अमको अमाउंट आसा तमको अमाउंट आसा. ते क्लियर जावचे खातीर एक आयज आमी निवेदन केलें आनी हे निवेदनान आमी अशी मागणी मागल्या की जितके पेडणे तालुक्याच्यो प्रॉपर्टी अंडर 17(2) आनी 39A हे कन्वर्जन जितके केलाय ते तो सगळो डोमेन आसा तो पब्लिकांक ओपन करचो, डेटा सगळ्यांक रिलीज करचो, जेणे करून कळटलें की बाबा कितलो प्रमाणान ही सगळी जमीन आसा ही ताचें रुपांतर जालें म्हणून. दुसरें एक गजाल आमकां आढळून आयली की जेन्ना आमी हे निवेदन दिवपाक हांगा डेप्युटी टावन प्लॅनरा कडेन आयले तेन्ना आमकां आढळून आयलें की डेप्युटी टावन प्लॅनर पेडणे TCP ऑफिसान फक्त 2च दीस अवेलेबल आसा. एक आसा बुधवार आनी दुसरो आसा शुक्रार. आतां म्हाका दिसना जेन्ना TCP मिनिस्टर सांगता की डेव्हलपिंग तालुका हो पेडणे आसा, जाल्यार डेव्हलपिंग तालुक्यान सरकारी कर्मचारी जावं सरकारी ऑथॉरिटी ऑफिसर जावं तो 2च दीस कित्याक आसा. म्हाका इतलें सांगपाचें आसा की हे सरकार जें आसा तें गोंयच्या लोकांचें सरकार आसा. गोंयच्या लोकां खातीर वावरपाचें जावं गोंयच्या लोकांचें हित पळोवपाक जाय अशें हांव एक म्हाजें मागणें आसा. आयज जे कितें जमनी पळय आसात हे जमनी सुरक्षीत सरकारान राखपाक जाय आनी फाटल्या दारान जें कितें चलता तें बंद जावपाक जाय. आयज आमी जें निवेदन दिलां पळय तितून आमी फॉलोवींग पॉयंट्स रेज केल्या, 5 पॉयंट रेज केल्या. तितून आमी विचारला की 1,60,00,000 स्क्वेअर मिटर्स पेडणेम सोड टू नोटिफाय इन युअर विलेज फुडल्या हेका विकपाची अशी आसा. एक पॉयंट. दुसरो पॉयंट, हिल्स टू हाय रायज द BJP बॅकडोर एंट्री टू द बिल्डर्स लॉबी. जी बिल्डरांची लॉबी आसा ती तुमी जे म्हणटात की दोंगर आनी बाकीचे विकला ते बॅकडोर तुमी बिल्डरां कडेन कशे दिल्यात, जावं आमकां तेंची म्हायती दी, पब्लिकाक म्हायती दिवची. दुसरें, आमचो जीत आरोलकर सांगता आनी आमचो TCP मिनिस्टर सांगता 3,00,000 स्क्वेअर मिटर्स हिल इज नॉट अ प्लॅनिंग एरर. खंय म्हणजे प्लॅनिंग एरर ना, इट्स अ प्लॅन रॉबरी. म्हणजे आमचो आहा ते म्हणटात कितें की हिल आसा पळय तो प्लॅनिंग एरर जाला म्हणून. आतां आमकां सांगपाक जाय की बॅकडोर ही रॉबरी चल्ल्या म्हणून. मागीर ग्रामसभा इग्नोर बिल्डर्स, म्हणजे ग्रामसभान घेवंक ना, तेचे पंचायतीन खंयचे हें करूंक ना, हेचे सारकी म्हणजे आमची डेमोक्रेसी मारून गेल्ली आसा.